टीसीपी कायद्याच्या कलम 39A खाला मान्य केलेले प्रस्ताव बंद दवरपाचो मुखेलमंत्र्याचो प्रस्ताव सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान न्हयकारलो। कलम 39A खाला केल्ले वा प्रस्तावित केल्ले रूपांतर फकत थांबयल्ले न्हय तर रद्द करचे पडटले ताणे थेट सांगले। सांत आंद्रेतल्या सगळ्या 9 प्रस्तावातल्या झोनात बदल रद्द जाय मेरेन आंदोलन चालूच दवरतले तांणी स्पष्ट सांगले। तातूंतले 4 प्रस्ताव पयलींच मान्य जाल्यात। सरकारान प्रस्ताव स्थगीत दवरपाची सुचोवणी केल्ल्यान बोरकर हांनी आशंका उक्तायली आणि आदी तात्पुरते स्थगीत दवरिल्ले कांय प्रकल्प उपरांत परतून सुरू जाले अशें नदरेक हाडले। उरिल्ल्या राज्या खातीर कलम 39A फाटी घेवपाच्या व्हडल्या प्रश्नाचेर सरकाराक विधेयक हाडून ही तरतूद रद्द करपाक वा दुरुस्ती करपाक फावो ती घटनात्मक प्रक्रिया पाळची पडटली अशें बोरकर हांनी सांगले। डिस्कशन हांव जेन्ना विरेश बोरकारा कडेन डिस्कशन्स करून आयलो ताची स्वताची डिमांड आशिल्ली की ताज्या मतदारसंघातले हाज्या रिलेटेड जे प्रोजेक्ट आसा त्याच्या संदर्भात जे प्रोविजनल दिला फायनल दिला त्याच्या संदर्भात सरकारान परत विचार करचो किंवा ते रिवोक घेवचे अशे वेगवेगळे डिमांड आसले। हांवें ताका थंयसरूय सांगलेलें जेन्ना ओके की बाबा प्रोविजनल आसा ताजो डेफिनेटली म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन उलयल्या उपरांत हांव कितें तें डिसिजन घेवपाक शकता किंवा प्रोविजनल आसलेलें आमी बंद करपाक शकता। फायनल दिला आसत जाल्यार तेजें अबेन्स दवरपाक शकता। ताजें म्हणणें आशिल्लें की रायटिंगान दिवचें आपल्याक हें तें हांवें मिनिस्टरा कडेन आनी म्हज्या CTP कडेन डिस्कस केलें की कितले केले आनी कितें केसीस त्यो इन इनिशियल स्टेप ताका अबेन्स दवरपाचें लेटरूय बी हांवें रेडी केल्लें ओके आनी हांवें ताका कंटिन्युअसली हांव तेज्या कडेन फोनारूय उलयलां की यू विड्रॉ युअर स्ट्रायक नाव आतां ओके सरकार इज रेडी आसा अबेन्स दवरता। अबेन्स दवरल्या उपरांत फुडल्यो स्टेप्स सरकाराचे खंयचेय डिसिजन्स किंवा फर्स्ट स्टेप इज एन अबेन्स दवरप आसता। ताजे कोण एडवायजर्स आसात म्हाका खबर ना आनी ताका कितें एडवायज करता खबर ना ओके आनी ह्या विशयाचेर कारण आज शेवटी आफ्टर ऑल तेजें हेल्थ इज मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर मी एज अ चीफ मिनिस्टर एंड एज इज माय कलीग ओके हेल्थ डिटोरेट जावप एखाद्याचें योग्य न्ही म्हणून हांवें ताका सांगलेलें आनी खंयचे अबेन्स दवरून फुडले विशय जे आसा डिस्कशनांतल्यान किंवा करस्पॉन्डन्सिंगांतल्यान सुट्टात हांवें अबेन्स दवरपाचें लेटर हें ताका दिवपाक रेडी केल्लें ओके आनी हे लेटर CTPच्या सायडींतल्यान ताका दिवपाचोय आशिल्लो। हांवें ताका सांगलेंय बी तूं लेटर आतां घे आनी विड्रॉ कर आनी फाल्यांच्यान तुका जे रिवोक करपाक जाय किंवा प्रोविजनल फायनल तेजेर फुडलें डिस्कशन करपाक जाय तूं मुख्यमंत्र्याक विचारूं शकता मिनिस्ट्री कडेन वचूं शकता। ऑफकोर्स वेन मिनिस्टर इज गिवींग द लेटर तेन्ना मिनिस्टर ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेताना बट ताजें म्हणणें की तेजे गांवचे लोक आनी बाकीचे कोण आयकूंक तयार हांव आतांय फोनार उलयतालो तेज्या वेळार हांव आनी स्पिकर देड जायसर रावल्ले इन द इंट्रस्ट एक आमच्या बरोबरचो कलीग अशा पद्दतीन फास्टिंगाचेर कोण बसचो न्ही किंवा हांवें पयलींच फावटी असो बसला बसचो न्ही हें आमचें सरळ म्हणणें आसलें म्हणून आमी ताका दोगांय जाणांनी स्पिकरूय वचून पर्सनली रिक्वेस्ट केली ताकाय सांगलें त्या प्रमाणे बट तो जर आयकूंक तयार नासत जाल्यार आनी हांव म्हाज्या परीन तर आनी कांय सांगूंक शकना कारण आत्ताच्या घडीक जे आनी शेवटी इट इज एन रिवोकेशन करप किंवा बाकीचें कितें इट इज अ प्रोसेस आनी इट इज अ लॉंग प्रोसेस आफ्टर ऑल इट इज अ मिटींग बाकीचें सगळें हें तें घेवनूच जाता। ताज्या खातीर आजुनूय प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव ताका सांगता लेटर रेडी आसा जे हेजेर म्हणजे हे केल्लें आसा तेणी फाटीं घेवचें हांव आतांय लेटर ताका दिवपाक तयार आहा तेणी आपलो हेजो कॉल ऑफ करचो आनी बाकीचे तेणी कायद्याच्या हितूंतल्यान सगळीं बाकीचे जे आपले चालू दवरचे ताका फुलोवपी खूब जाण आसतले ताज्या खातीर पॉलिटिकल एडवांटेज घेवपी खूब जाण आसतले येवन भाशणां करपी खूब जाण आसतले तांकां आपलो पॉलिटिकल फायदो मेळटलो थंय येवन एक फोटो मारप आनी पॉलिटिकल एक व्हडलें भाशण करप हे खूब जाण आसतले हेल्थाच्या कन्सर्नाचेर कोण आसचो ना एकटोय मनीस ती इन ताज्या हेल्थाच्या कन्सर्नाच्या हितून तेणी आजुनूय फाटीं घेवप हांवें लेटर रेडी दवरला म्हणटा तशें आनी तेणी बाकीचो विशय जे आहा त्या ऑफिसा कडेन करस्पॉन्डन्स किंवा म्हाजे कडेन फॉलो पळय कशें आसा एबियन्स इज नॉट द सोल्युशन आमी हें पयलींय सांगलेलें आनी जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तितून आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय आसलें जेन्ना आमी सांत आंद्रे मतदारसंघाचें पळयतालीं तेन्ना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलें की रिवोकेशन जावपाक जाय आनी आमच्या लोकां कडेन आमी जेन्ना विचारता लोकूय आमकां तेंच सांगता की रिवोकेशन जावपाक जाय बिकॉज एबियन्स हेज्या पयलू अशें करून एबियन्स म्हणून एक प्रोजेक्ट सांत आंद्रे मतदारसंघांनी हें केल्लो तेजे नंतर तो थोडे तेंप बंद उरलो प्रोजेक्ट आनी मागीर परत चालू जालो सो अशें एबियन्सान दवरितलें म्हणून सांगलें आनी मागीर फुडें समज चालू केलें जाल्यार इट इज सिमिलर लायक आमकां आतां सद्याक थंड करपाचें आनी मागीर जाय तशें प्रोजेक्ट चालू करपाचें सो इट इज क्लियर की रिवोकेशन जो डिमांड घातलेलो तो आमी क्लियर केल्लो
इनिशियल स्टेज सांगला विरेश त्याने इनिशियल स्टेजीर एबियन्सान दवरता मागीर सगळें डिस्कशन फुडें करून मागीर करता 8 दीस लागतले म्हटलं पण सरकाराक जाय जाल्यार एक दिसान कितेंय करूंक जाता आयजूच करपाचें अशें कांय ना फाल्यां कर परवा कर 2 दीस लागले 2 दीस लागूंक शकता तशें आमी हें म्हणूंक शकना पण सरकाराचें डिसिजन दे कॅन डू हय तेणें सांगलें बोर्ड मिटींग बीन घेवची पडटली म्हणून सांगला तशें आनी पळय तुजे कशें हेल्थाचोय कन्सर्न आहा म्हणून सांगला आपल्याक पळय आतां इतले दीस आमी रावल्यात आनी कितें आसा तो रिजल्ट सारको व्हरपाक मेळपाक जाय बेश्टेच आमी कितेंय उलोवन आनी कितेंय सांगून अशें जावपाचें ना आनी हेल्थाचो कन्सर्न जो म्हणटा आतां आमी इतले दीस लोकांक लागून रावल्या लोकांचोय आमकां कन्सर्न आसा आमकांय नाका की लोक इतले दीस रावल्ले जाणटी बायलां आसा भुरगीं आसा तुमी पळयता आसतले आतां पासून न्हिदल्या वांगडाच आसा सो म्हाकाय तेंचोय कन्सर्न आसा की बाबा ते इतले दीस त्रास काडटा बाकीचो ऑल ओव्हर गोवा तो स्क्रॅपिंग आसा सो तेतून स्क्रॅपिंगाचे हितून तो ते म्हणटा की हेका घालतले म्हणटा एसेंब्लीक आमी टायम दिता फाल्यां BSC मिटिंगेक उलोवपाचें तितून आपूण टायम दिवपाक लायतलो आनी डिस्कशनाक घालपाचें सो आमी क्लियर आमचो हें आसा तो पयलींच क्लियर केल्लो आसा बट सानंद्री मतदारसंघाचें जें तेंच्यांनी सांगलें रिवोकेशनाचें आमी डिमांड जो आसतलो सो तेजेर ते एबियन्स करता सो आमकां ते एक्सेप्ट आमी लोकां कडेन आमचे उलयले ते डायरेक्ट सांगपाक लागले की नाका म्हणून It is day 4 of Viresh Borkar's hunger strike here at Azad Maidan. The Chief Minister earlier today in the evening came down here to visit him. He gave him verbal assurances, but that is something Viresh Borkar and a whole bunch of other opposition leaders, social activists, even some religious leaders and the locals here together in a consensus decided that was not enough, that they will continue the hunger strike. They have put 4 clear demands. One is that a cabinet resolution has to be passed against 39A. All the conversions in his constituency have to be scrapped. The police who are part of manhandling Viresh Borkar, dragging him down the TCP office stairs, action needs to be taken against them, and they need a legal commitment from the Attorney General saying that no follow-ups on 39A would be carried out, saying that it needs to come to a full stop. Now Viresh Borkar is continuing his hunger strike. Tomorrow will be day 5. That is Wednesday will be his day 5 of his hunger strike. खर विरोध आनी आंदोलनांनी भरिल्लो हो TCPचो मुद्दो उग्र जायत आसा हाचेर मिडियान विश्वजीत राणे हांका जायते प्रस्न विचारले जाल्यार घरा वचून न्हिदा रे अशी थेट जाप TCP मंत्र्यान मिडियाक दिली पळयात येदो व्हडलो बोवाळ चालू आसा तुमी मातशे सर एकूच द्या कटिने स्क्रॅप करा म्हणून तुमच्या घराचे मोर्चा व्हेलो लोकांनी डिस्कस आव्हानां दिल्या लोकांनी कितें करतले तुमी आतां तुमी सांगलेले 45,000 लोक हाडटले म्हणून सीएम बरोबर किती डिस्कशन झाले 39A चे डिस्कशन जाल्लें आसा प्रोटेस्टा बद्दल कायच रिप्लाय दिना तुम्ही सीएम बरोबर किती डिस्कशन झाले सर मजगती काल राती RGP अध्यक्ष मनोज परबानकर तिडक उक्तायत कितें म्हटले ते पळयात आता त्यांनी तोंडी आश्वासन दिल्लें आसा म्हणून सांगता की प्रोटेस्ट आसा तो कॉल ऑफ हंगर स्ट्रायक कॉल ऑफ जावंक ना आमी बंद करूंक ना आता त्या आश्वासनाचेर विश्वास दवरपाचो ना कितें करपाचें ना जाल्यार रिटर्न आमी मागलेलें आसा कितें मागपाक जाय आमच्या सायडींच्यान मागलेलें कित्याक तुमी जाणा आमी तोंडीचेर आमी तरी बिलीव करिना आमी रेव्होल्युशनरी कॉन्सांनी तर बिलीव करीत ना अजिबात पूण हेतून लोकूय इनवॉल्व आसा फाल्यां तोंडीचेर आमी मानले फाल्यां लोक आमकां कितें करतले फाल्यां लोकांकूय आमी आन्सरेबल आसा सो तेका लागून कितें आसा तेचो बेस्ट निर्णय इन द इंट्रस्ट ऑफ आमचो आमदारूय आनी लोक आनी गोंय ह्यो बेस्ट इंट्रस्टान कितें आसा तें कलेक्टीव डिसिजन आमी घेतले We are fighting for a cause. That cause is dear to the hearts of Goans. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोळेकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. कुमारजुवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हांणी प्रस्तावित गंगा घाट आरती प्रकल्पाक विरोध केल्या उपरांत नार्वे आनी कावरेच्या रहिवाशांनी ह्या प्रकल्पाक आपलो तेंको दिला. गांवच्या उदरगतीत भायल्यान हस्तक्षेप करचो न्हय अशी शिटकावणी तांणी ह्या वेळार दिल्या. ह्या सुवातेर आशिल्ल्या मसणभुंयेचो वापर कुमारजुवेच्या पलतडी रावपी लोक लेगीत करतात. देखून दिवाडे, आकोडा आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्या लोकांनी तुमचो प्रकल्प तुमी करात पूण आमची मसणभूंय आसा त्याच जाग्यार आसूनी आमकां कायदो आनी सुवेवस्था हातांत घेवपाक लावनाकात अशी सरकाराक शिटकावणी दिल्ली. आता नार्वे आनी कावरेच्या थळाव्यांनी ह्या प्रकल्पाक आपलो तेंको दीत गरज पडल्यार वेगळे मसणभूंय बांदपाची सुचोवणी दिल्ल्यान वाद उग्र जायत आसा. आमी आमच्या गांवच्या लोकांनी हो प्रकल्प आमी मागयल्लो आनी तो आमी डिमांड केल्लो की हांगा हो प्रकल्प जावचो असो म्हणून आनी त्या प्रकल्पाच आयज तो प्रकल्प येयलो आमच्या हांगासर
आणि चालू आसा हांगासर. आणि आता आमच्या ह्या प्रकल्पाक खुबशे लोक अडचणी हाडटा, स्टॉप करपाचो हे करता. तर आमच्या गांवचो असो हांगा कांयच रिसोर्स असो कांयच ना. आणि गांवा भायले लोक येवन हांगासर आमचो प्रकल्प आडयता. आणि मेन म्हणजे कशें जाला, हो आमचो गांव, आमची जमीन, आणि आमच्या जमनीन आमच्याच गांवान आमकां परकी कशें करतात. तर आमचो हो प्रकल्प येयल्या नंतर आमच्या गांवच्या लोकांक हेचो फायदो जातलो. पयलीं पासून ही मसुंडी आसली म्हणजे कशी आहा, आमच्या लोकांक लागून आसली ती, कोणाकडे जागा नासली. पण आता कशें आहा, आता प्रत्येक कडे मुसुंडी ही जाल्ली आहा, गव्हर्मेंटान फॅसिलिटी दिल्ली आसा. तेन्ना त्या प्रकल्पाक लागून हांगा डिस्टर्ब जावचो न्हू म्हणून ही मुसुंडी हांगासरची हालोवची अशें तरी म्हाका दिसता. कित्याक आतां भरपूर भावीक हांगासर येतले आनी ते पळयल्या नंतर हे भावीक जांक टुरिजम आहा ते येवचे ना. आध्यात्मिक स्थळ जे आसा ताची आनीक विकास जावचो त्या माध्यमांतल्यान केंद्र सरकार आनी गोंय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आयज हांगासर जवळ जवळ 10 कोटीचो प्रोजेक्ट जाता आरती घाट म्हणून. सगळी चूक आसा आनी त्या स्टेटमेंटाची आमी निंदा करता. हो प्रकल्प आसा तो नार्वेच्या लोकांनी आमच्या महेश कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या MLAक संगतीक येवत आनी आमच्या CMाक त्याची माहिती दिवन हो प्रकल्प नार्वेन हाडलेलो आसा. नार्वे हे पंचगंगेचे तीर्थ आहा. हांगासर अष्टम जाता, वेगवेगळ्यो हांगासर विधी जाता आनी त्यो विधी आसा त्यो हांगा बटबीट कितें कोण नासतना त्यो अधुरी कश्यो उरता. म्हणून हो प्रकल्प हाडून गंगा घाट, सरिता गंगा घाट आरती हो प्रकल्प हांगा हाडलेलो आसा. आनी हो प्रकल्प नार्वे, मये, डिचोली, गोवा ह्या गांवां खातीर आसा. आनी हो गांव ह्या प्रकल्पाक सपोर्टींग आसा. कोणूच हितूनचो एक सुद्दां मनीस विरोध ना. हांगासर जी पयलींचे हांगासर एक ल्हानशें आमचें काळोबाचें मंदिर देवूळ आसा, ताच्या समोर एक मसुंडी आसा. आनी ह्या मसुंडेक जवळ जवळ ते म्हणटात की 400 वर्सांचो इतिहास आसा. पण खरें पळयशी जाल्यार ती मसुंडी जी आसा ती खंयच पंचायतीन रजिस्टर जाल्ली ना. आनी कोणाक तरी आपल्या गांवांत जेन्ना मसुंडी नासली म्हणून व्हडा उमेद आमी मनान तांकां हांगासर खंय तरी एक्सेप्ट केल्ले. पण आयज प्रत्येक गांवांनी भितर आयज सरकारच्या माध्यमांतल्यान, पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान मसुंड्यो जायत आसात. आपल्यो सगळ्यांनी सोयी केल्ली आसा. तेन्ना हे जे कोण हांगासर हाडून आपले प्रेस जळटाले त्यान फुडें आमी ते दिवचे ना, कारण प्रत्येक गांवांनी जाल्ले आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार हांगासर बरी जेन्ना आरती घाट जाता आनी त्या सुमार असले प्रकरण जावप बरोबर दिसना. तेन्ना जे आमी म्हणटात, आतां जो उल्लेख केलो की सरकारचो हाका विरोध आसा केन्ना, सरकारचो प्रोजेक्ट जेन्ना गांवचो विरोध आसा तरी आसतना सरकार करता आनी सरकारूच कित्याक विरोध करतलो. आमची सहमती आसा. सगळ्या गांवांक दिसता की हो प्रोजेक्ट जो आसा तो जावपाक जाय, कारण आमचो गांव जो आसा खूब ल्हान आसा. तसो विकासाच्या बाबतींत आमी व्हडले खंय तरी कांयच ना आमचे कडेन. ताका लागून एक आरती घाटचो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार हांगासर थोडो भोव जो आहा तो विकास जातलो, लोकांचो विकास जातलो. आनी ताका लागून ह्या ग्रामस्थांची मागणी आसा की हो प्रोजेक्ट जो आसा जावपाक जाय. प्रोजेक्ट हो आमचो हांगा उरतलो न्हू, तो प्रोजेक्ट घालतना ही मसुंडी तांकां कितें जाय ते तेंच्यांनी ते घेवचे. आनी आमची तांकां पूर्ण संमती आहा. आमची ते कितें आमचे दुश्मन न्हू, आमचेच ते लोक. आकड्याकार म्हणा, दिवाडकार म्हणा, मागीर ते कोण वाशीकार म्हणा, हे सगळे ओल्ड गोवा म्हणजे हे सगळे आमचेच लोक न्ही. आमकां दुश्मनी ना. आमी दुश्मनी कित्याक म्हणून करतले. तर तेंच्यांनी रितसर अभ्यास करून आनी आमच्या पेक्षाय ते वेल क्वॉलिफायड आसा, तेंच्यांनी योग्य पद्दतीन केला आनी तेंचे कडेन इकॉनॉमिकल स्टेटस आमच्या पेक्षाय भरपूर आसा. ते करूं शकतात आनी आमकां कमकुवत धरचे न्ही. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. डॉक्टर केतन भाटीकार आपल्या समर्थकांसयत काँग्रेस पक्षांत सामील जाले. खूब विचार करून आपूण काँग्रेसीत आयला आनी आपूण पक्षा वांगडा ठाम उबो रावतलो पक्षांत आयले उपरांत डॉक्टर भाटीकार हांणी सांगलें. मजगतीं गोंय काँग्रेसीचो फुडारी युरी आलेमांव हांणी आदल्या मोगो फुडाऱ्याक काँग्रेस पक्षांत येवकार दिलो आनी तांच्या प्रवेशाक लागून फोंडा तालुक्यांत काँग्रेसीचो तळ घटमूट करपाक मजत जातली अशें तांणी सांगलें. जोडणी कार्यावळीत गोयचे AICC प्रभारी माणिकराव ठाकरे, AICC प्रभारी सचिव डॉक्टर अंजली निंबाळकर आनी हेर थळावे पक्ष फुडारी हजर आशिल्ले. सबको साथ में ले चलने की बात जो कही है कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व ने की, उस वक्त से विचारधारा कांग्रेस पार्टी ने छोड़ी नहीं है. भला ही कोई प्रदेश में उनको कांग्रेस की जीत नहीं मिलती हो, नुकसान होगा, लेकिन हम सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ेंगे.
इस देश को अगर हमको आगे बढ़ाना है तो जो हमारी विचारधारा है कांग्रेस पार्टी को, सब धर्म के लोगों को साथ में लेके चलने वाली, उस विचारधारा को ही हमको आगे बढ़ाना पड़ेगा। आज बीजेपी जो विचारधारा लेके आना चाहती है, भलाई वो सत्ता तक उनको पहुंचाएंगी। हम हिंदू धर्म के वहां पे रखेले रखवाले हैं। तो वर्सान केला तुम कितें म्हणटाले डेव्हलपमेंट काय म्हूण, नॉट डेव्हलपमेंट पयसो कळ्ळें न्हू. सो काँग्रेसान पक्ष 60 वर्सां केला, ते बीजेपीन लास्ट 14 years केला, विच इज मनी. आनी आज कसलेंय कितें ते विकत घेवपाक शकता, बट मुनिसिपल सेल्फ रिस्पेक्ट हो विकत घेवपाक कोणा कडेन जायना. आणि तेकाच लागून हे जे सगळे आमी दिसती पडटात काँग्रेसाच्या बराबर आसात, बिकॉज ऑफ अ सेल्फ रिस्पेक्ट, बिकॉज ऑफ आयडियोलॉजी. काँग्रेसान देशा पासत गोंयच्या पासत जायते केला. जातीमध्ये कातीमध्ये मदर करिना. कास्ट क्रीड वा मोद जातीचो धर्माचो हे केन्नाच काँग्रेसान केला. दुसरे पॉलिटिकल पक्षाकूय हांव सांगपाक सोदता की काँग्रेस पक्ष हे इलेक्शनाक मुखार आसतले. ऑपोजिशनाचे दुसरे पॉलिटिकल पार्टी कडेन हांव मागता की ज्या पद्धतीन आमी विधानसभेन लढता गोंयकारां पासून, त्याच पद्धतीन आमी एकठांय जावन काँग्रेस पक्षा पासून म्हणजे गोंयकारां पासून हे पोंडा इलेक्शनाक एकठांय जावपाक जाय आनी ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीक घरा घालपाक जाय. सर तुम्ही उद्या सांगेल तर उद्या आणि 5,000 लोक आमचे उद्या येणार. आणि जेव्हा आम्ही हात घेतलाय ऍज अ फिजिओथेरपिस्ट, द मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ माय लाईफ इज हँड. आणि या हाताने खूप पेन रिलीव्ह केलाय आणि तो पेन आम्ही पुढे सुद्धा रिलीव्ह करणार. थोडे म्हणतात भाटीकर सर, थोडे म्हणतात भाटीकर बीजेपी मध्ये जाणार, भाटीकर बीजेपी मध्ये जाणार, भाटीकर जिंकून येणार बीजेपी मध्ये. एक तरी चांगली गोष्ट आहे, त्यांना माहिती आहे भाटीकर तिकडे आणि 2-2 मिनिटात भाटीकर जिंकणार, भाटीकर जिंकून जाणार, भाटीकर जिंकून जाणार. अरे बाबा माझे लग्न जावना, भुरग्याचा पण तरी टाइम द्या. ज्याचे लग्न जावना, जो काँग्रेसीन जॉईन जावना, तो सोडटलो कसो, तो जिंकतलो कसो, तो खेळटलो कसो, काय खबर ना. उलोवल्यान उलयता माझे नावाची घाण करता, पण काय प्रॉब्लेम ना, घाण करत राहा. बदनाम वही होता है जिसका नाम होता है. आणि 2027 काँग्रेस हांगा जिंकतली ही म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा. फोंडेच्या मतदारसंघात बरें भविष्य आमकां आसा. आनी जशें विलियमान सांगलां तशें NRS सरकार 2027 हे काँग्रेस पक्षाचेच आसतलें. म्हजेर आनी म्हजे जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा विलियम आगियार ताचेर आशिल्ली आनी आमी ती जबाबदारी बऱ्या अर्थान बऱ्या हातून पार पाडली. आनी वेगळे जे उपक्रम काँग्रेस पक्षाचे आशिल्ले ते आमी आमच्या ब्लॉका बरोबर आमचे जितके हांगा सहकारी आसा, ब्लॉक मेंबर्स आसा, त्या ब्लॉकाच्या सहकार्यान वेगळे आमी कार्यक्रम उपक्रम हांगा राबयले. PCCंतल्यान डायरेक्शन येताली ती आमी सगळी हांगा गेले 5 वर्सां करून ह्या पक्षाची मुळां ह्या फोंडा मतदारसंघान घट करपाचो आमचे कडेन जाता तितको आमी प्रयत्न केलो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. TCP कायद्याच्या कलम 39A रद्द करपाची मागणी करत आझाद मैदान हे झुजाचे मैदान जाला. सोमारा जेन्ना TCP मंत्र्याच्या घराकडेन लोकांनी धाव घेतली त्या वेळार गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाई हांनी येवपाक न्हयकार दिल्ल्यान तांच्या विरोधात जायत्यो आर्त्यो परत्यो प्रतिक्रिया आयल्यो. हाचेर स्पश्टीकरण दिवपाक गोवा फॉरवर्डाचे वांगडी मुखार आयले. आयकात तांणी मनोज परबाचेर कसो बाण मारलो तो. हांव आनी आमचे बाकीचे सगळे थंय वचून विरेशाक मेळ्ळो आनी विरेशाक सांगलें आमच्या अध्यक्षा कडच्यान एक आसा आनी पार्टीच्या कडेन तुका पूर्ण पाठिंबो आसा. जें कितें तूं करता गोंयचे खातीर ताजे तुज्या बरोबर आमी आसात. ताजे नंतर आयताराक आमचे अध्यक्ष थंय वचून अध्यक्षांनी पाठिंबो दिलो, आपले वेळ काडून थंय वचून पाठिंबो दिलो आनी ताका सांगलें आमी तुजे बरोबर आसात आनी बायटय दिलो. ताजे नंतर सगळ्या पार्टीक ताणें उलो मारलो काल. सगळ्या जितले ओपोजिशन पार्टी आसा तांच्यांनी येवचें, गोंयकार म्हूण येवचे, विरेशा खातीर येवचें असो एक भावनीक साथ घातलो. आमी सगळे थंय गेले. थंय वतकच तांच्यांनी आमच्या अध्यक्षाक माचयेर वयर आपयलो. माचयेर वयर येवन आमी थंय उबे आसले. अचानक तांच्यांनी निर्णय घेतलो. निर्णय कितें घेतलो तर सगळ्यांनी आतां विश्वजीत राणेच्या प्रायवेट
उपोशण करपाचें किंवा घोशणा करची म्हणून. हें सांगतना आमकां कोणाकच खबर नासलें. आमी सकयल आयले आनी आमच्या अध्यक्षान आपलो आनी पार्टीचो स्टँड क्लियर केलो आनी सांगलें तुमी खंयचोय निर्णय घेतले ताचे बरोबर आमी ना. तुमी आमकां आझाद मैदानाचेर आपयल्ले आनी आमी आझाद मैदानार हांगा डिसिजन घेवपा खातीर आयिल्ले, कितें तरी पावल मारपा खातीर आयिल्ले. विरेशाक जें उपोशण करता तें थांबोवपा खातीर खंय तरी आमचें एक पावल मारपा खातीर आमी सगळे थंय आयिल्ले. अचानक हो निर्णय आमकां मान्य ना म्हणून आमी थंयसान आमी आयले. आमचें म्हणणें आसलें कितें पक्षाचें आनी अध्यक्षाचें, खरें म्हळ्यार आमी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचपाक जाय. मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचून आमी मुख्यमंत्र्याक मेमोरंडम दिवपाक जाय, निवेदन दिवपाक जाय आनी सांगपाक जाय तात्काळ TCPचे जे 39A ते बंद दवर आनी असेंब्ली भितर तातूंत डिस्कशन जावन जो ड्राफ्ट घातला, बील घातला ताजेर डिस्कशन जावन दी म्हणून. आनी जो कोण PI आसा ताणें हो ताका ओडून भायर हाडला त्या PIचेर एक्शन जावपाक जाय. हें आमची मागणी आसली. कारण आमी जाणात खंयचें आंदोलन केलें ताचो शेवट जावपाक जाय. जशें आमी अंगणवाडीच्या आंदोलनाक आमी सक्रीयपणान वांटेकार जाले. आमचे ऑर्गनायझर सेक्रेटरी आसात, हांव आसात, आमी गेल्ले थंय. आमी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार बसले. आमी मंत्र्याच्या बंगल्यार गेले ना, थंय बसून आमी उपोशण केलें त्या अंगणवाडी बाई बरोबर. ताजे नंतर मुख्यमंत्री आयलो, बाकीचे पॉलिटिकल लिडर आमी MLA थंय बसून तो प्रश्न सुटलो आनी आमकां न्याय मेळ्ळो. त्या अंगणवाडीच्यो मागण्यो ज्यो आसल्यो त्यो मान्य जाल्यो. अशा पद्दतीन एक प्रोटेस्ट करपाची प्रथा आसता. पूण मनोज ज्या पद्दतीन थंय आपल्या पार्टीचो एजेंडा चलयता ते विरेशाच्या खानार बंदूक दवरून ते योग्य न्ही. परस्पर निर्णय घेवप आसता जाल्यार तूं इंदान आमकां सांगप आसता बाबा आमी हो निर्णय घेवया काय ना, डिस्कशन जावपाक जाय. अशें करनासतना तूं तो परस्पर निर्णय घेतलो. जेन्ना भायर सरतना आमच्या एक अध्यक्षान एक शब्द प्रयोग केलो की तुमी खंय आपयले आमी येवची ना अशें न्ही, तुमी खंय आपयतले आमी येतले काय कितें, आमकां स्वताचें मत असं काय ना. एक उल्लेख करतना म्हणून आपूण करूं न्ही. हाजो शब्दशः अर्थ तसो जायना. कारण आतांच हांव मनोजालो व्हिडिओ पळयतालो, ताणें म्हणटन कितें म्हणलें सगळे ऑपोजिशन पार्टी आपूण दाखयता, सगळे मेळ्ळात म्हणून. आनी आतां तो स्पश्टीकरण दिता सगळे ऑपोजिशन पार्टीक आपणें म्हणलें ना म्हणून. ताचो अर्थ वेगळो लायलो म्हणून. जर तुजे बाबतींत वेगळो अर्थ लागपाक शकता जाल्यार आमचे बाबतींत वेगळो अर्थ लायलो असो जायना. प्रत्येक फावटी तूं मोठ्यान उलयता, मोठ्या तावातावन उलयता, आमचेर आरोप करता. हें म्हणजे तूं सांगता तेच बरोबर. तूं एकलोच गोंयचो चिंता करपी मनीस आसा, बाकीच्या गोंयचे पडोवन गेले ना काय कितें. आज मनोज हो अडगळी पडला आनी विरेश वयर येता, ताका ताची दुखणी जाला. तो आमदार जालो ना आनी विरेश हो सेंटर पॉयंटाचेर आयला. हें ताका इंटरनल दुखणें. पूण तें सांगपाक जायना कित्याक हून उदकाचो घोट जेन्ना तूं घेता तेन्ना तो गिळूंक जायना आनी भायर उडोवंक जायना. विरेश हो ताका हून उदकाचो घोट जाला, ताका कांय म्हणूं शकना तो आनी कांय करूंक शकना कित्याक हागेली हें दिसा देंवत आहा. पूण मनोजा सारक्या बेभरवशाच्या पार्टीक घेवन आमकां अलायन्स करपाचो ना आनी करची ना आमी. बेभरवशाचे लोक सेटिंग करून येणारे लोकां कडेन सेटरा कडेन आमगेलो अलायन्स जावचो ना. की जेन्ना तक्षक हो जेन्ना त्रास करपाक लागलो, तक्षक हो एक नाग सर्प जेन्ना त्रास करपाक लागलो तेन्ना ताका मारपाक जेन्ना एक यत्न केलो तो तक्षक इंद्राक वचून मेळ्ळो, इंद्रा म्हऱ्याक रावलो. इंद्रान ताका अभय दिलें तेन्ना त्या ऋषींनी एक तुगेलो यज्ञाक सांगलें की इंद्राय तक्षकाय स्वाहा. जर तक्षक जर इंद्राक घडना इंद्रा बरोबर तक्षकाक ह्या आगीक उडया म्हणून. आनी तेन्ना इंद्रान ताका तक्षकाक सोडलो. ही परिस्थिती जावपाक जाय पूण ती मनोजाच्या हातूंक वचची ना. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.